say being money. Shanti, shanti, shanti. Praise the Lord, hallelujah, Jesus, Jesus. Life motaiti munishan frigia pazin frigia pazin kennat dusriachir viswas durun daina ya sansaran kapun eklot asa ani te jivitan dev ani saibin mai या तिगांचेरी विश्वास दवरपाचो ना म्हूण कोणाचेरूच न्हू. आयज काल कोण कोणाचोच आसो ना. सगल्या वेळार देव पावता. वगत येयल्यार गोच्ची पासून सोडून दितात. जावं बायल जावं भुरगीं ओळखोनात. पूण सायबीण मांय जेजू बाप केन्नाच तुका सोडचो ना. आनी जें पळय कितें घडटा तें जावन आसता आमच्या बऱ्याकूच घडटा. पूण तितलोच वगत आमी कुड्डे जातात. खोट्या मोगाक लागून कुड्डे जातात आनी आमच्या दोळ्यार वायट चिन्नां येतात. ह्या संवसारांत आवय 9 म्हयने आपल्या भुरग्याक कुसब्यान दवरून कितले त्रास. एक एक मिनूट 9 म्हयने चिंतात. एक एक सेकेंड एक एक मिनूट कितले त्रास काडून सोसून ह्या संवसारांत आमकां हाडटा. तेन्ना आमी कोणाचोच मोग करिनात. फकत आवयचो मोग करतात. आवयचे कुसब्यान आसतात. आनी संवसारान येतूच आवय आमकां आमचो धर्म कसलो कोण बाप तें शिकयता. आतीक धरून बोटाक धरून उब्या रावंक शिकयता. आमी कितलेच सतायले देखून जाले आवय आमची बेजार जायना. आमकां मोगान वाडयता. मोगान शिकयता. न्हीद बासून येयल्यार पांयांचे घालून आमकां काणयो सांगून न्हिदायतली. पूण ते चावयक जाणटे पिरायेर आमी कोणाचोच मोग करतात. भुरग्यांचो जावं कोणाचो बायलांचो कोणाचो चेडवांचो. आनी तांच्या पासत आमी कितें मातशें कितें जालें जीव दिवपाक तयार रावतात. पूण आमी चिंतिना जेन्ना आमी चेडवाक लागून जीव दिवपाक वयतात. पूण आमचे मायक पायक कोण पुसतलो. मेल्ल्याचे फाटल्यान चेडू ना तुजी बायल ना कोणूच कुमारी कोणूच मोच्ची ना. फकत 10 दीस रोडटेली आनी मागीर आनी कुपारी करतली आनी कोणाच्या फाटल्यान भोंवतली. पूण ह्या संवसारांत आवयक पूत उणो जाता. आवयक पूत उणो जाता. कुमारीक बायलेक गर्लफ्रेंडाक कोणूच उणें जायना. तांकां आजारांनी न्हवरे मेळटात. आजारांनी कोणूच मेळटात. पूण मायक पायक आपलो पूत उणो जाता. असले वायट चिंतना येता तेन्ना कितेंच करूंक फावना. सायबिणी लागीं मागोंक जाय. वेलेंकीन सायबिणी उगतो कोत्ता रस्तो. वेलेंकीन सायबिणी मांय उगतो कोत्ता रस्तो. ती तुका दाखयता. भावार्थान मागोंक जाय. हे तुमकां सगळ्यांक सांगता.
जितले जाण नांव पिड्यार करतात एक लिमीट आसता, नांव पिड्यार करपाची एक लिमीट आसता. आनी हे वेळार वेलेंकीन सायबीण मांयचो मुजीर अत्मो आसा. हे वेळार सायबीण मांयचो वेलेंकिनीचो मुजीर पावूर पोवीत अत्मो आसा. जें हांव कितें उलयतां तें सोचनिकायेन बरें मन उक्तें करून तुमी आयकोचें, आपल्या गिन्यानाचेर उजाळ हाडचो. घडून तुमकां सांगना आपल्या जिविताची नदर मातशी एका तेका लागून जीव दिवन फायदो ना रे. तुमी जीव दितात म्हणटा कोरोनाचो आपल्याचो मोग कोण नासतना कोरोना कितले जाणांक मारून उडयता, बरे घराबे उडयतात. जाल्यार तुमी चिता ते दोन दिसांचो संवसार आमी जियेतलो जाल्यार सायबीण मागीर देवाक आर्गां दिवंक जात. अकोल कुमार्यो गर्लफ्रेंड आमकां जेवण दिवची न्हय, काम करून कश्ट करून पोट भरपाक पडटलें. देखून हांवें चिंतलां जें म्हजें जिवीत सायबीण मायक भेटोवपाक, सायबीण मायक आनी जेजू कितें सांगता तें करपाक. इतल्यान सगळ्या काळजांत देव बरें करूं म्हणटा मगाची.